दोन उंड्या कापा मध्ये थोडी रांदवई घाल्यार सँडविच जाता। आज सुवार्थेंत सुवार्थेकारान वापरलेले बरपारितीक सँडविच टेक्निक म्हणूनच नाव। सिनागोगाच्या अधिकारीचे दुवेविशीं आणि तिका गुण करचे विशीं आसचे सुवार्थेच्या मोदें रक्तस्रावांत कश्टूंचे स्त्रियेक हाडून तिका गुण करचे विशीं सुवार्थेकार उलयता। अशें पयलें आनी निमाणें चलयेक गुण करप आनी मोदें स्त्रियेक भलायकी दिवप, हेंच तें आयचें सुवार्थेचें सँडविच। ह्या मुखांतर व्यक्त जाल्लो संदेश भोव आपुरबायेचो। एक स्त्री 12 वर्सां वा लांब आवदेतावन पिडा सोसून कश्टून आसची तर आनी एकली जायती वर्सां वांसजे जाल्ली चली आतां मरण पावलेली। एकलेन जेजूक बावार्थान आपण पिडेतावन मुक्ती जोडली तर आनी एकलेक जेजूनच हात दिलो आनी सर्वांनी मेल्या म्हूण चिंतलेली ती चली उठली। असाध्य म्हण आसलें जेजून जारी केलें। 12 वर्सांची पिडाय जेजून एका खिणा भितर गुण केली। चली मेल्या म्हूण खात्री आसली, जेजूची उतरां आयकून हांसलीं तरी निमाण्यो हांसो स्त्रियेच्या बापायच्यो जावंक पावल्यो। ह्या दोनूय अचर्यांचें केंद्र जेजूच म्हूण स्पश्ट जाता। ताच्या उतरांक आसची विशेष सकत आनी महत्व हांगासर व्यक्त जाता। जेजूची उतरां बुजयतात, ती उतरां गुण करतात। जेजूची गुण करची सकत एक वर्ती बरी खबर जावन सगळ्यांनीतल्यान प्रसार जाता। सुवार्थेकारा मुखांतर ही खबर आमकांय पावता।